हाय फ्रेंड्स, हांव तुमकां धाकटोसो एक क्लिप शेअर करता. ओके, तो पयलो तुमी बरें कोन्न चोयाय. ओके, तेजे हाडल्यान हांव तुमकां एक्सप्लेनूय करतलें. ओके, आनी तिकेट ह्यो तुमकां त्या स्क्रिनाचेर दिसून येता. त्या नंबर्साचेर तुमच्यान कॉल करून ह्यो तिकेट ह्यो बूक करपाचे आनी तुमी येवन पळोवचे चोय. ओके, माये मोगाचो नमस्कार. हांव वेलंकनी. तुमी म्हाका वळखतात आनी बोतोडी म्हाका वळखतली. हांव तुमकां कितें तरी सांगूंक सोदतां. तुमी जाणाय, पॉली दे कुतोरे, तुमी ताका वळखतात. तो बरोचे बरो डायरेक्टर आनी तियात्रिस्ट आनी सिंगरूय बी. ताणें लंडनच्या शारांत एक तियात्र पयलोच फावट बरयला. ताचे तियात्राचें नांव जावन आसा मोगान जाता तें रागान जायना. ह्या तियात्रांत टायटलांतल्यानूच आमकां कळोन येता तो कितलो बरो आसतलो तो तियात्र. तितून बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरी सिंगर्स आसात. तशेंच म्हाका एक सपन आसलें तियात्रांत काम करपाचें. तुमी जाणाय, म्हाका ते देवाच्या रुपान पॉली तो मेळ्ळो आनी हांवें एक फावट ताका सांगलें म्हजें मनाचें. म्हाका ती एक कीड आशिल्ली केन्ना तरी तियात्रांत काम करपाचें आनी पॉलीन म्हाका तें सपन पुरें केलें. पॉलीन गेल ते वर्सा म्हाका फोन केलो आनी कितें तरी धाडलां चोय बाये अशें म्हूण फोनाचेर सांगलें. मागीर हांवें म्हजो वॉट्सॅप ओपन हांव बरेंच हॅप्पी जालें. तितूंत म्हाजो ताच्या तियात्रांत फोटो पयलो आनी म्हजी ती खुशालकाय कांयच न्हू एक सपनशें जालें. हांव पॉलीक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणूंक सोदतां. देव बरें करूं पॉली, आनी तुका देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. आनी म्हज्या तोंडांतल्यान आनी कांयच उतरां भायर सरोना. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. मोगान जाता तें रागान जायना हो तियात्र तुमच्या मुखार दवरता. ह्या तियात्रांत भाग घेता बरे कलाकार, तशे आर्टिस्ट आनी सिंगर आनी कॉमेडियन. तांचें नांव जावन आसा, तुमी तांकां सगल्यांक वळखतात. ते सगळे गोंयसून येवपाचे आहा आनी थोडे कलाकार लंडनच्या शारांत आसात. पयलो कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा, कॉमेडियन प्रिन्स जॅकब, रोझारियो दे बेनावली, फ्रांसीस दे तुये आनी बाब कॉम्रेज कामत. आनी तसोच रोजफन आनी म्युजिशियन जावन आसा चाऊ आल्मेदा. हे सगळे ह्या तियात्रांत तुमकां दिश्टी पडटले. तुमी ह्या तियात्रांत येवन तुमचो मोग दाखोयात. पयलो तियात्र जावपाचो आसा 7 ऑगस्ट 6:30 सडबरी प्रायमरी स्कूल वेम्बली.
सेकंड तियात्र जावपाचो आसा 8 तारखे ऑगस्टाचे. तेवूय म्हणल्यार 2 शो जावपाचे आसा, 2:30 आनी 6:30 PM. फेदरस्टोन स्कूल साउथ हॉल. आनी तिसरो तियात्र जावपाचो आसा 9th ऑगस्ट 4:30 PM, मेका हॉल, स्विंडन. मोग आसूं. बाय.